नमस्कार. आज हांव तुमकां एक व्यापारी काणी सांगता. एक व्यापारी आशिल्लो, तागेलें नांव वर्धमान म्हणून. ते व्यापारी बारी बुदोंतू आनी दुडवाळ कुडा. ते गांवचे रायाक आनी वर्धमानाक बारी मित्रत्व. तांगेली दोस्ती बारी लायक आशिल्ले. रायू तागेले बुद्दोंतकाये निमित्त वर्धमानाक निमगीन अशी खंयचें काम मुखार सिनाशिल्लो. अशी काल वत्ता गेल्ले आनी वर्धमानान व्हडलिके वाड्डून राबली. तिगेले व्हडलिके समारंभाक वर्धमानान सगळ्यांक आपयले गांवचे. जाल्यार राज्याले आस्थानांत काम करचे एक सेवकाक आपोवचो विसरलो. ते सेवक बेजार नाशी त्या व्हडलिके समारंभाक येवन पावलो आनी राज्याचे तागेले रय्याले आस्थानांत जन बशिल्ले कडेन वचून मदेरी बसलो. वर्धमान थंय येयले तवळ पळयता होडोड मनशां मदेरी एकलो कामाच येवन बसला म्हणून. तावळी तो कोप्पान बिश्टेत ताका सकडाले दूर आनी सांगता, तुका कळना हांवें तितले एक सादारण कामाच जावन इतलो होडोड मनशां मदेर येवन बसला तूं म्हूण सकडाले दूर अवमर्याद करचे न्हयशी तागेले कामाचें हलकरेन ह्या सेवकाक काणू ते व्हडलिके समारंभा भायर काण घालता. तावळी ह्या सेवकाक मस्त बेजार जाता आनी तो मनांत लेखता, तूं व्हड चुकी केल्ले, म्हाका अवमर्याद करून हांगच्यान भायर घालना हांवें, हाजी क्षमी तुमगेला निमगू काचीची म्हूण सांगून तो बेजारारी त्या फंक्शनाच्यान भायर वता. ಸ್ವಲ್ಪ दीस नंतर ते सेवक रय्याले कक्षांत कोयर काडटा आसता. ते कुडांत कोयर काडटा आसतना रायू न्हिदोन आशिल्लो पळोवन तागे लागीं कोयर काडटा काडटा हगूर उल्लोचो सूर करता. हांव त्या व्यापारी वर्धमानाक राणीले कुडांत पळयलेले म्हणून सांगून हगूर सांगता. ते आयकल कुडले अर्धनिद्रा अवस्थेंत आशिल्लो रायू उठोन बसता आनी निमगिता, तुका कसं सांगलें म्हणून. तावळी हे सेवक म्हणटा, हांव कसं न्ही सांगलें, म्हाका मना वचें न्ही, काल रात्री पुरो हांव इस्पीट खेळून बशिल्लो, तशी म्हाका न्हीद सांगले न्ही, म्हाका गोतना हांव न्हिद्दा अवस्थेंत कसं की उलयता सकाळच्यान त्या निमित्त कसं न्ही सांगून आसला रे, म्हाका क्षम दी म्हूण सांगून तो हगूर थंयच्यान वता. तो थंयच्यान गेल्यार वरा कसन जाता म्हळ्यार तो रय्याल मनान तूं एक संशयाचे बी घालून वता. तावळी ताका दिसता हें वर्धमान येवन म्हगेली राणी वयरी वायट दृश्टी घालतास दिसता म्हूण लेखून हेरदूसू वर्धमानान रय्याल आसतना येवचे फुडेंची तागेले कामाचें सांगून तो ताका भायर पेटयसिता. तावळी वर्धमान लेखता, म्हाका कसलें हाण भायर घाल्लें म्हणून. तावळी ते सेवक थंय येता आनी ते सैन्याधिपती कोण ते वर्धमानाक भायर पेटयता आशिल्ले पळय तांकां सांगता, अयो अयो तुमी ह्या इतलो व्हड मनशाक भायर घालता हांवें, तुमकां गोत ना हांवें ह्यो कितलो व्हड मनीस म्हणून. ह्यो कोणाक जाय जाल्यार खंय जाय जाल्यार मर्याद काण भायर घालची तितली शक्ती आसता का, जागृती ते म्हूण सांगून वता. तावळी वर्धमाना मना वता, हांव व्हडलिके समारंभ दीस हाका उमर्याद केल्ले निमित्त ह्योच म्हगे लागीं हांवें ताजे बदलो घेता आसा म्हूण कळ्ळ न्हू. तो हेरदूसू ते सेवकाक घरा आपयता आनी पूर्ण मर्याद दिवन ताका अतिथी सत्कार करता आनी क्षमी निमगिता. तावळी तो सेवक म्हणटा, हांव तूं केल्लेले हें पुरो हांव सम करता, तुगेले आनी रय्याल दोस्ती वापस जावचे म्हणके करता म्हूण सांगून वता थंयच्यान. तशीची हेरदूसू कुडांत कोयर काडटा आसतना तो रय्याल कानाला येवन हगूर म्हणटा, आज हांव रय्याक न्हाणींत बसून खाण खावचें पळयलें म्हूण सांगता. ते आयकल कुडें न्हिदांत आशिल्लो राय उठोन बसता आनी निमगिता, हांव न्हाणींत खाण खाता आशिल्लो, केदन पळयलें तूं म्हाका म्हूण निमगिता. तावळी ते सेवक म्हणटा, म्हाका गोत ना हांव कसो उलयतास म्हणून, काल रात्री भर न्हीद नाशिल्लें इस्पीट खेळून बशिल्ले निमित्त, तशीची कसो न्ही चुकी उरलो नासलो, म्हाका क्षमी दी म्हूण सांगून तो वता. तावळी रय्या मना वता, यो न्हिदान तूं कसं की उलयता, हांव हागेले उतराक पुरो मोल दिवनूच म्हूण लेखता आनी ताका उडगास येता. हाणें पूड सांगिल्लें उतर आयकून ताणें तागेले मित्राक राजाले आस्थानाच्यान भायर घाल्लेलें म्हणून. तावळी तो वचून ते व्यापारी तागेले मित्राक आपोवन हाडटा आनी फुल्ल मर्यादांनी दिवन ताका वापस आस्थाना भितर घेता. ह्या काणयेचें तात्पर्य कसं सांगाची, आमी कोणाकची दुडवा तोंड पळोवन उणें चड आनी म्हणून मोल्लोच नज. ह्या काणयेतून खूश जाला म्हूण लेखता आनी एक काणी आनी एक पंत म्हणल्या. नमस्कार.